Somestang Dio Bori Sans Dio. Ao Maria Luz Fernandes, Gao Neurangoy. Kokri Uloy London Fuloy at Avaz Radio 99.8 FM Southampton, UK. आज तुमच्या मुखार हाडटा एक कविताचें नांव जावन आसा आयज नाताळ. बरोवपी मारियानो लुकास दिनीज. तो रायटर ही कविता जाचें नांव आयज नाताळां. हिंवाच्या दिसांनी थंडगार वारो मारता. कांय लोक दुवरी घालून थोडयेन शेकतात. हिंवाच्या दिसांनी थंडगार वारो मारता. कांय लोक दुवरी घालून थोडयेन शेकतात. दुवरे उजवाडान भुरगीं नाचतात खेळटात. सगल्या घरांनी बरी निवळसाण चलता. दुवरे उजवाडान भुरगीं नाचतात खेळटात. सगल्या घरांनी बरी निवळसाण चलता. शियां थोडयेन जीव एकदम बरो उमेदीन भरलो. शेत पिकून नवो बाटाक मोठो घरान पावलो. शियां थोडयेन जीव एकदम बरो उमेदीन भरलो. शेत पिकून नवो बाटाक गोठो घरान पावलो. वर्सांत गोर दुदीनीक मोठो दुदी पिकलो. तांदूळ दुदी घालून लोक मांडारे करतलो. वर्सांत गोर दुदीनीक मोठो दुदी पिकलो. तांदूळ दुदी घालून लोक मांडारे करतलो. भुरग्याचो जीव धादोसकायेन भरलेलो दिसता. कोण हे विरांची भुरगीं नोखेत्रां करतात. भुरग्याचो जीव धादोसकायेन भरलेलो दिसता. कोण हे विरांची भुरगीं नोखेत्रां करतात. गोठ्यांत माती घालून हिरवो नाचणो किल्लोयला. वयर नोखेत्र पेटोवन आख्खो गोठो बरो सजयला. गोठ्यांत माती घालून हिरवो नाचणो किल्लोयला. वयर नोखेत्र पेटोवन आख्खो गोठो सजयला. वाड्यांनी घरांनी कुसवाराचो वावर चल्ला. कोण नवी आंगोस्त्रां शिवंक धांवला. वाड्यांनी घरांनी कुसवाराचो वावर चल्ला. कोण नवी आंगोस्त्रां शिवंक धांवला. सगल्यांगेर भासतात नेवऱ्यो वडे खोरमोलां. कुसवार घालूंक एक नवो पांटुलो हाडला. सगल्यांगेर भासतात नेवऱ्यो वडे खोरमोलां. कुसवार घालूंक एक नवो पांटुलो हाडला. कांय बरीं घरां सगलीं रंगान सोबीत नेटयलीं. जेजूच्या येण्याक संतोश भरीत जाली सगलीं. कांय बरीं घरां सगलीं रंगान सोबीत नेटयलीं. जेजूच्या येण्याक संतोश भरीत जाली सगलीं. खोशेचो म्हयनो देवाची गायोना वाटा वाटांनी. चिंचावार जेवण आनी मिठाय सगल्या घरांनी. खोशेचो म्हयनो देवाची गायोना वाटा वाटांनी. जिन्सावार जेवण आनी मिठाय सगल्या घरांनी. चिंतना पयस करून तोंडार आमुर्को हांसो पडलो. सोयऱ्या दायऱ्यांक इश्टांक खुशयेन संदेश फाटयलो. चिंतना पयस करून तोंडार आमुर्को हांसो पडलो. सोयऱ्या दायऱ्यांक इश्टांक खोशेन संदेश फाटयलो. एकामेकाक मोगान वेंगोवन जीव सगल्याचो संतोसलो. आयज आमची कुशाल नातालां देवाचो पूत जल्माक आयलो. एकामेकाक मोगान वेंगोवन जीव सगल्याचो संतोसलो. आयज आमची कुशाल नातालां देवाचो पूत जल्माक आयलो. आयज आमची कुशाल नातालां देवाचो पूत जल्माक आयलो. देव बरें करूं. कशी लागली तुमकां म्हजी कविता?